हॅलो अँड गुड मॉर्निंग एवरीवन. आयज खूब दिसांनी देवपुजा केली. घरान नासल्या कारणान दिवोवात दाखोवपाक मेळोंक ना. आमी घरा आसली आनी भोवतेक 15 दीस आमी घरा रावली अँड आतां रिटर्न येतकूच देवघर तशेंच आसलें आनी सम ऑफ द पर्सनल रिजन्स आसले. सो त्या खातीर देव घर बरें क्लीन करून घेतलें आनी देवपुजा केली. हे तुमी शंकराची मुर्ती पळयतात न्हू. आमी 20 दीस पयलीं ती ऑर्डर केल्ली बट इन आवर एबसन्स आमच्या नेबरांनी तें पार्सल रिसीव केल्लें. सो आयचो टॉपीक म्हटल्यार घर आमचें नीट एंड क्लीन कशें दवरपाचें. सो हो फुडलो जो व्लॉग आसा तो त्याच टॉपिकाचेर डिपेंड आसा. सो म्हाज्या कडल्यान जाता तितले हांवें प्रयत्न केले की कितें टिप्स एंड ट्रिक्स आसा जे आमी घर नवें आसूं वा जुनें आसूं घर नीट एंड क्लीन कशें दवरपाचें. सो घर नवें आसूं वा जुनें आसूं बट तें स्वच्छ नीट नेटके म्हटल्यार नीट एंड क्लीन कशें दवरपाचें तें आमी व्हिडियोन पळोवया. घर नवें आसा आनी तें तशेंच तशें रावोंक जाय तेंय पळोवया आनी एखादें घर जुनें आसा सो तेंय कशें ऑर्गनायज करूंक जाय तें आमी ह्या फुडल्या व्लॉगान पळोवया. सो फर्स्ट पॉयंट आमी पळोवया. फर्स्ट पॉयंट म्हटल्यार आमची एंट्री. घराची जी एंट्री आसता ती क्लीन एंड नीट आसूंक जाय. बऱ्याच वेळी कितें जाता भुरगे बीन भायर खेळोंक वयता वा आमच्या घरांतले जे फॅमिली मेंबर्स बीन आसता ते चपलां बीन घालून दारांतल्यान एंट्री करता म्हटल्यार टील दारा पर्यंत येता तेन्ना तांचे जे पांय मातयेन किंवां आतां पावसाचे दीस आसा खंय कितें घाण बीन लागली ती घाण आसूंक जायना. सो ताज्या पयलीं आमी जी आमचें वाहन आसता लायक चप्पल्स एंड ऑल आसता तें आमी स्टेप्साच्या भायरूच दवरपाचें. मागीर जे डोरमॅट आसता ते ऑलवेज क्लीन आसूंक जाय. भलेही ते जुने आसले तरी जाता बट क्लीन आसूंक जाय. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार आमी आमच्या हिंदू धर्मान तोरण लायता रांगोळी घालता. हें सगळें करतकूच कितें जाता आमी जे एंटर करता आमच्या मेन डोरांतल्यान तेन्ना तें खूब एट्रॅक्टीव आनी खूब प्रसन्न दिसता. सो हे थोडेशे पॉयंट्स आसा जे आमी डे टू डे लायफान फॉलो केला जाल्यार तें खूब बरें दिसतलें. आनी दुसरो पॉयंट म्हटल्यार जेन्ना आमी एंटर करता तेन्ना एक कितें बारीकशें अशें शोपीस दवरपाचें सो डॅट आय कॅचींग जावंक जाय ताज्यार लक्ष पडोंक जाय. बाकी घराच्यार मागीर लक्ष पडटा बट एंटर करतकूच एक ल्हानशें एक झाड किंवां कितें अशें लायक मुर्ती आतां जो ट्रेंड आसा गौतम बुद्धची मुर्ती दवरतात समथींग शिवाजीचें बीन अशें कितें दवरतात. सो हांवें हो बारीकसो शोपीस दवरलो आसा. देन मागीर आमच्या वण्टीचेर फूल शिवाजीची एक फ्रेम आसा आनी सायडीन लॅम्प दवरली ती आमची एक थीम आसली. सो आपणाक जाता तशें आपूण एक एंट्री करतकूच एक ऑर्गनायज्ड कितें अशें बरें दवरलें मागीर मनशाकूय मातशें बरें एट्रॅक्शन जाता. हें सगळें बरें दवरतकूच इतले पॉजिटीव वायब्सूय येता आमच्या घरान आनी बरेंय दिसता. अशें हे 2 पॉयंट जातकूच तिसऱ्या पॉयंटार आतां आमी वळया. तिसरो पॉयंट म्हटल्यार घराच्यो आमच्यो खिडक्यो. घराच्यो खिडक्यो म्हटल्यार हे घरचे दोळे आसता. सो आमचे कशे एखाद्या मनशाचे दोळे आसता तशेंच आमच्या घराचे दोळे म्हटल्यार हे आमचे विंडोज. सो विंडोजांतल्यान जायतो वारो आनी सनलायट येता सूर्यप्रकाश येता. सो त्या खातीर आमी हांकां बरें क्लीन एंड नीट दवरपाकूच जाय. आनी अशेंय म्हणटा की विंडोंतल्यान दारांतल्यान जें कितें आमचें ओपन वेंटिलेशन आसा तेतूंतल्यान पॉजिटीव एनर्जीज येता. सो हें आमी नीट एंड क्लीन दवरपाकूच जाय. दुसरी गजाल म्हटल्यार जेन्ना आमकां स्पेस मेळटा लायक खिडकीचेर म्हाज्या स्पेस आसा तेन्ना आमी जायती वस्तू जी कितें हातीन आसता लायक चार्जर नाजाल्यार भुरग्यांची खेळणी बीन आसता ती आमी थंयच ओट्याचेर दवरता. सो ते टायम टू टायम काडीत रावंक जाय म्हटल्यार तितली ती एरिया मोकळी दिसल्यार म्हटल्यार फूल जागो मातसो ओपन दिसतकूच बरें दिसता. आतां येता तो सगळ्यांत इम्पॉर्टंट 4th पॉयंट देवारो. खुबश्या घरांच्या हॉलान म्हटल्यार फ्लॅटांनी बीन देवारो हो आसतात. बारीक जावं वा व्हडलो जावं बट तो क्लीन एंड नीट दवरपाकूच जाय. हें जें मेन घर आसा बारीकशें आसा बट तातूंत क्लीन आनी नीट दवरतकूच आमच्या घरान लक्ष्मीचो वास जायत रावता. आतां वळया आमी नॅक्स्ट पॉयंटान म्हटल्यार आमचें किचनाचें वेंटिलेशन. जाता अशें की किचनाच्या विंडोन एग्जॉस्ट फॅन आसल्या कारणान खुबशी धूळ आनी खुबशें दाटसण त्या फॅनाचेर येयत आसता. कित्याक जें आमी कूक करता जाचो धूर आसता आमी फोडणीक बीन मारता तो सगळो धुंवर एग्जॉस्ट फॅना कडेन ओडटा. एग्जॉस्ट फॅना कडेन ओडल्या कारणान जी आमची विंडो आसता ती खूब बेगीन म्हटल्यार घाण जाल्ली आसता. सो ते वारंवार आमकां क्लीन करीतच रावोंक जाय. जाताय अशें की किचनाचो जो विंडो आसता तातूंत आमी जायते आमचे किचनान यूज केल्ले प्रॉडक्ट्स बीन आमी दवरीत आसता.
सो मेन जे इम्पॉर्टंट आसता ते तेलाची बॉटल आसता नाजाल्यार आनी कितें जे रोखडेंच आमकां हातीन जाय आसतात. सो तुमी पळोवंक शकता हांवें थंय एक बारीकसो आनी व्हडलो एक सायजीचो खलबत्तो दवरलेलो आसा जो म्हाका गरज आसतातूच. सो ते बीन मातशे काडून आमी मातशें क्लीन करतकूच तितली एरिया आमची क्लीन जाता. फुडलो पॉयंट म्हटल्यार घरचे आकर्शीत वस्तू. अगदी आवडीन आमी शोपीस भरपूरशे घरान हाडून दवरता, बट ताज्यार जाय तितलो डस्ट बसलेलो आसता आनी आमी पळयना. ते पयसल्यान आमकां पळोवपाक खूब बरें दिसता, बट लागींच्यान पळयतकूच ताचेर डस्ट हो आसतातूच. सो हे केन्नाय एक 4 दिसांनी किंवा आठवड्यांतल्यान 8 दिसांनी एक फावटी आमी मातशें डस्ट करून बरें क्लीन करून घेवंक जाय. सो जाता अशें की आमकां खुबशे लोक गिफ्टूय दिता किंवा आमी खंय भोंवपाक बीन गेल्यार आमकां अशें कितें बरें दिसता घेवपाचें म्हणून बारीकशे शोपीस. सो ते आमी घेवन येता, आमी दवरतात, बट ते टायम टू टायम क्लीन करतकूच ते बरे उरता आनी तांचेर डस्ट बसोन थोडीशी वस्तू आसा ती कलमेता. सो ती आमची वस्तू कलम्यांक जायना आनी वेस्ट वचोंक जायना. सो वारंवार ते मातशें क्लीन करीत रावंक जाय. घरांतलीं घड्याळां बीन आमी टायम टू टायम क्लीन करूंक जाय, बिकॉज ताजेर जो सर्कल फूल आसता तेजो वयलो जो भाग आसता, अप्पर लेयर आसता, तो बीन डस्टान खुबसो भरलेलो आसता. आमकां तो पयसल्यान दिसना, बट येस आमी डे टू डे, हांव म्हणना डे टू डे, बट 8 दिसांनी 8 दिसांनी एक फावटी तरी क्लीन करूंक जाय. घरांतले जे फ्रेमी आसता म्हटल्यार आमी फ्रेमी घरान हाडटा, बिकॉज घर आमचें मातशें सुशोबीत दिसोंक जाय, बरें एट्रेक्टीव दिसोंक जाय म्हणून बरे बरे फ्रेमी बीन हाडून आमी लायता. ताजेरूय डस्ट भरलेली आसता, बसलेली आसता. सो ती डस्टींग करपाची तितलीच इम्पॉर्टंट आसा. सगळे शोपीस घड्याळां आनी जे फ्रेमी बीन आसा ते आमी क्लीन करीत रावतकूच आमकांय बरें दिसता आनी आमचे ते वस्तू पाडूय जायना. कित्याक एक वस्तू घेवपाक जर तर बारीक शोपीस जरी आहले तरी ताका बरेच पयशे लागता, 500-600 रुपया बीन. सो ते बरें क्लीन दवरपाक आमी टायम टू टायम ते डस्टींग करीत रावंक जाय. सो आतां वळया फुडल्या पॉयंटान. फुडलो पॉयंट म्हटल्यार आमी जे बीन कितें घरान सामान हाडटा. सो केन्नाय आमी अर्जंटली शॉपाचेर वचोन जे अर्जंट बेजीचेर सामान हाडटा, बट ते आमकां दवरपाक टायम नासता. म्हटल्यार एक वस्तू जायी आसता, बट बाकीचे ते बीन आमी याद करून हाडटा आनी ते दवरपाक आमकां टायम नासता. सो हे बऱ्या भशेन आमी खंय एक बास्केटान बीन दवरली किंवा एका डब्यान बीन दवरली, सो आमकां जाय तेन्ना ते काडून यूज करूं येता. आतां वळया फुडल्या पॉयंटान. फुडलो पॉयंट म्हटल्यार जो सोफा फुड्यान आमचो टेबल आसता, जो चड करून आमी कोणीय गेस्ट येतकूच तांकां च्याव बीन सर्व करता ऑर स्नॅक्स बीन सर्व करता, तो एवरी टायम क्लीन आसोंकूच जावो. कित्याक कोणूय अर्जंट बेजीसाचेर येता आनी डायरेक्टली आमच्या सोफाच्या फुड्यानूच बसता आनी ते जे फ्रंट टेबल आसता ते इफ सपोज काचीचें आसा जाल्यार ताका बरें क्लीन दवरपाकूच जाय. एक वेट क्लॉथ किंवा एक ड्राय क्लॉथ घेवन पासून आपूण डस्टींग करूं येता. आनी त्या टेबलाचेर वारंवार आमी यूज केल्ल्या कारणान न्यूजपेपर जावं, चार्जर जावं, नाजाल्यार रिमोट जावं, कितें अननेसेसरी वस्तू आमी बाय मिस्टेक दवरता, सो ती आमी नीट एंड क्लीन दवरपाकूच जायी. सो फुडलो मुद्दो असो आसा की किचनांतले जे आमचे सिंक आसा, जे आमी डे टू डे यूज करता, आमची जी बीन आयदनां आसता जेवणाची नाजाल्यार आमी कूक केल्ली आनी कसली जावं उदक पिल्ले एक सादारण ग्लास पासून आसले आमी सिंकान दवरता आनी ते सिंक खूब घाण जाल्ले आसता. त्याच बरोबर जे टायल्स आसता वण्टीचेर किचनाच्या लागीं, सो ते पासून खूब म्हटल्यार सगळो कचरो किंवा साबणाचें उदक बीन ताजेर वतोन आनी बोरवेलाचें जें बीन उदक आसता तें दाट आसल्या कारणान टायल्साचेर आनी आमचे नळाचे जे नब आसता तेजेर बीन खूब दाटसण येता आनी डाग कशें दिसता. ते आमी तारेच्या गासणेन किंवा एक स्क्रबर बीन घेवन आठवड्यांतल्यान 2-3 फावटी आमी बरें क्लीन करून वॉश केलें जाल्यार खूब बरें दिसता. किचनूय एट्रेक्टीव दिसता आनी बेजिनूय क्लीन दिसता. जाता अशें की केन्नाय जी पुरुश व्यक्ती किचनान येयना, बट बायल मनीस एकाद्री घरान बीन येयली, महिला व्यक्ती घरान येयली जाल्यार तांकां किचन पळोवपाचो खूब इंट्रस्टेड आसता. खूब जाणांक अशी संवय आसता. सो ते क्लीन दवरपाचेंच पडटा आमकां. सो आतां तेच्या फुडलो सगळ्यांत इम्पॉर्टंट पॉयंट म्हटल्यार जो कितें आमचो हॉल आसा तो आमी क्लीन दवरपाचो. कितेंय पसारो आसल्यार तो जागच्या जागी दवरपाचो. 1 बाय 1 हांवें एंट्री पॉयंट, डोर एंट्री दाखयली वा सोफा दाखयलो, सोफाच्या फुडलो जो टिपाय आसा ते दाखयले, विंडोज दाखयले, टीव्ही युनीट दाखयले, डायनींग टेबल दाखयलें. सो हे सगळे कॉमन मेळोन आमचे हॉल लिवींग एरिया जाता. सो ते आमी क्लीन दवरतकूच मनीस जो कोण घरान येता ताका एट्रेक्टीव दिसता आनी आमचेंय मन प्रसन्न आसता. सो बाय चान्स केन्नाय आमी खंय कितें उडयलें जाल्यार 1-2 ते 10 मिनटां काडून आमी सगळें जागच्या जागी दवरलें जाल्यार आमचें फूल घर क्लीनूय उरता
सो अशे हे 10 इम्पॉर्टन्स लिवींग रुमांतले पॉयंट्स आसले जे आमी डे टू डे ऑर्गनायज करीत रावंक जाय. सो आजच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान.